बदलता ना. करता तेन्ना आमी हांगा विविधाचे प्रोग्राम दवरलेले आसा बरे भशेन ते करून आनी फोंड्याचो राजा आसा म्हणजे सगळ्याची जी मनोकामना कितें आसा ती बरे भशेन सांगून ती जाता. आमी हांगा प्रोग्राम दवरलेले आसा जे आज आमी आय कॅम्प आसा मागीर आमचे कडेन सत्यविनायकी व्रत दवरला आमी उत्तर पठण दवरलेले आसा तेन्ना आमी सगळे कार्यक्रम बरे भशेन हे सक्सेसफूल जावचे अशें म्हणून आमी सगळी कमिटी मेंबर आसा ते आमी मेहनत घेवन हांगासर काम करता. तेन्ना हांव म्हजे वतीन आनी कमिटी वतीन सगळ्यांचे आभार मानता. कितले दिसाचे गणपती आता कितले दीस गणपती? 11 दीस गणपती. विसर्जन खंयच्या दिसा? विसर्जन कपलेश्वरी जातलें आणि कपलेश्वरी जाता आसतना आमचो ढोल ताशाचो हें आसा स्थानीक त्या मिरवणुकीन आमी व्हरता आनी क्रेनीच्या सायन आमी विसर्जन करता. फाल्यां गणेशाक आसा सो गणेशाक हो आमचो वार्षिक ताचे भितर महाप्रसाद आसा. सो चडांत चड जे गणेश भक्त आसा ते ह्या निमतान हांगा येता दर्शन घेतात आनी महाप्रसादाचो लाभ घेतात. अशें नाविन्यपूर्ण अशें दर वर्सा आमी कार्यक्रम करीत आसता. आज वॉयस ऑफ गोवा नांवाचो एक कार्यक्रम आमी हे केला म्हणजे गोंयचो जो टॅलंट आसा टॅलंटाक खंय तरी फुडें येवपाक स्कोप मेळचो म्हणून वॉयस ऑफ गोवा आमी हे केला आनी ताजें आतां स्क्रिनींग आसा पयलीं आनी ताजे नंतर फाल्यां सांजची फायनल आसा. अशा प्रकारचे वेगवेगळे कार्यक्रम आमी हांगा गणेशोत्सव